Harshad Tun, president of the All Goa Pursuit Seniors Boat Owner Association, has expressed concern over the feasibility of installing toilet on boats under 20 meters in length, sitting space constraint. He explained that constructing a toilet on a vessel take around a month, and with the fishing season already underway, it would be impractical to halt operation. Don requested Fishery Minister Neelkan Hanekar to exempt these vessels from the mandate. आमकां वाचून दाखयता. To inform the boat owners to immediately install 2 toilets on trawlers having 30 laborers, while trawlers with 15 laborers should install 1 toilet before venturing into the sea. आता हे इमिजिएट इफेक्ट की ज्यांच्या बोटीर 30 पर्यंत मानाय आहा तांकां 2 टॉयलेट आनी ज्यांच्या बोटीर 15 पर्यंत मानाय आहा तांकां 1 टॉयलेट. हे आमकां नोटिफिकेशन डायरेक्टरेट ऑफ फिशरीजांतल्यान आयला 13/9/2024, म्हळ्यार 5 दीस पयलीं, 4 दीस पयलीं. तो हे कितें म्हणटा की आमकां टॉयलेट इन्स्टॉल करा म्हणटा बोटीर. सो आतां आमचे कितें आहा पळय, आमच्यो ज्यो बोटी 2016-17च्या फाटल्यान बांदल्या तांचेर आमी ऑलरेडी एक टॉयलेट इन्स्टॉल केला. लोखणाच्यो बोटी, स्टील बोटी, त्यो धक्क्यार आमच्या आतां 250 बोटी आहा पळय, तातूंतले 50 बोटी ना तातूंत, कळ्ळें न्ही. बाकीच्यो आमच्यो बोटी आहा पळय ओल्ड बोट्स, म्हणल्यार एरावंड आमचे कडेन 100 बोटी धाकट्यो आहा सकाळीं वचून सांजचे येवपाच्यो. थोड्यो बोटी आमचे कडेन वुडन आहा, त्यो फिशींग करपाच्यो मातश्यो व्हडल्यो आसा. सो तांचेर आमचे वुडन बोटीचेर आमचे टॉयलेट पयलींच्यान आमी इन्स्टॉल करना, आनी सिस्टमूय नाशिल्ली, आमकां कोणें सांगूंकूय नाशिल्लें इन्स्टॉल कर. आतां 2016-17च्यान आमीच बांदता टॉयलेट बोटी. ते पसून आमकां मॅन्डेटरी नाशिल्लें. पूण आतां कितें जालां, हे आतां इन्स्टॉल करप पॉसिबल ना. आतां सिजन आतांच चालू जाला आनी बोटी कितें आसता त्यो ल्हान आसता, ताका जाय तितलोच स्पेस जाय तितलोच आमी बोटी बांदता. सो तातूंत आमकां बॅरल बसून उदकाचें जालें एडिशनल दवरूंक मेळना, ताजेर टॉयलेट बांदप नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल. सो ताका लागून आमी फिशरीज मिनिस्टराक रिक्वेस्ट केला की आमकां एक्झॅम्प्ट कर म्हणून. बरें, फाल्यां जर आमकां स्पेस आसा आनी टॉयलेट बांदतलोय जाल्यार ते फ्रॉम द फावंडेशन आमकां टॉयलेट बांदचो पडटा, कित्याक टॉयलेट घट आसपाक जाय, तो ताका सामको स्टील आसपाक जाय. कित्याक आमच्यो बोटी रोल जाता न्ही वेव्जांक, सो रोल जाता तेन्ना आमकां ते हालूं उपकारना. फाल्यां कितें आमकां डायरेक्टर सांगता बायो टॉयलेट घाल, बायो टॉयलेट इज नॉट पॉसिबल. फाल्यां व्हडली वसाड वेव आयली जाल्यार बायो टॉयलेट दर्यान वतलो, कळ्ळें न्ही. इट इज अ सी बिजनस, सो इट इज नॉट पॉसिबल. कित्याक नोटिफिकेशन काडपाक रिजन कितें? म्हाका दिसता हें कितें तरी प्रॉब्लम बेतलान कितें तरी कॉलेराचो प्रॉब्लम जाला तेन्ना ते तांच्यांनी हें नोटिफिकेशन काडलां. पूण तातूंत सगळ्या ऑल गोवा सगळ्या सोसायटींक आनी एसोसिएशन्सांक नोटिफिकेशन काडलां, कळ्ळें न्ही. पूण एज फार एज माय नॉलेज गोज आमचो धक्को सामको टायडी आनी हायजेनीक आहा मांडवी फिशरमॅन कॉपरेटीव सोसायटीचो, आनी आमच्या धक्क्यार कांय कॉलेरा केसीस ना नॉर आनी कसल्यो केसी ना. वी आर थिंग ना. आतां पळय आमचे बोटी भायर उरता न्ही, आतां नव्यो कोणाच्यो बोटी आसा पळय तांचेर टॉयलेट आसता, बाकीच्या बोटींचेर ते मॅनेज करता, दर्यान करता, कळ्ळें न्ही, मॅनेज करता.